Welcome back to Incoa News. CM Pramod Sawant announced plans to repurpose 20 salt pans for industrial use under the Biodiversity Department supervision. A survey will be conducted and area will be notified within 6 months. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, WRD डिपार्टमेंट आणि एनवायरमेंट डिपार्टमेंट ही 4 डिपार्टमेंटां असल्या कारणान हो इश्यू जो आसा पळय न्ही एज अ मुख्यमंत्री म्हणून म्हाजे कडेन आयला. हांव तुका जस्ट हेजेर थोडक्यात सांगता. तशें आमच्या गोंयांत पेडण्यात हितूर टोटल म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार पेडण्यां तालुक्यांत आगारवाडो म्हणून एक गांव आसा. सगळ्यात पयलीं सगळ्यात व्हडलें आगर मिठाचें आगर हें आगरवाड्यार आशिल्लें म्हणून ताका आगरवाडो असो म्हणटा. आयजूय बी त्या आगरवाड्याचेर एक भोबे फॅमिली आसा. ती भोबे फॅमिली हे मिठागार दवरपा खातीर ते काम करीत आसा. हे तुवें जशें सांगलां पळय न्ही तशें हांव जस्ट तुज्या इन्फॉर्मेशनाक आमी रिवायवल ऑफ द सॉल्ट पॅन एंड एसोसिएशन ऑफ खाजन हाजेर एक ऑलरेडी हेजो कंप्लिटली सर्वे तयार केला आनी हितूर हांव तुका कळपाक जाय म्हणून सांगता आमची हाजेर टोटल डिटेलान स्टडी ओके हाजो ऑलरेडी गोवा युनिवर्सिटीक आमी आमच्या ऑनबोर्ड घेतल्या. गोवा युनिवर्सिटीक ऑनबोर्ड घेवन हातूंतल्यान आमी जो मिठागर तयार केला पळय न्ही हांगा खास करून तशेंच रायबंदर, मेर्शी, भाटी पासून ते कावेलसीम पर्यंत जवळपास 20 मिठागरां आतां उरल्या. तातूंतल्या तितूर सगळ्यांत चड आगारवाड्यार आसा, पण कांय पयलीं शेकड्यांनी मिठागरां आशिल्लीं, आतां फक्त 20च उरलेलीं आसा. आनी ताजो अभ्यास करपा खातीर आमी शेतकऱ्यांक बाकीच्या सगळ्या जाणांक एक ऑनबोर्ड घेवन हें काम जें आसा पळय न्ही सुरवात केलां. ओके, आनी हें काम सुरू करता आसतना हातूंतल्यान पयली ह्या मिठाचो इंडस्ट्रियल यूज कसो करचो ताज्याय खातीर आमी ते हेजेर आमच्या बायोडायवर्सिटी बोर्डा कडल्यान हातूंतल्यान काम सुरवात केलां. हेजेर डॉक्टर सविता केरकर विच इज द सब्जेक्ट मॅटर एक्सपर्ट म्हणून बायोडायवर्सिटी बोर्डाक तिका ऑनबोर्ड घेतला. युनिवर्सिटीची प्रोफेसर आसा आनी तेतूंतल्या तितूर आमची स्पीकर सर खबर आहा म्हाका